बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगाच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 20 तारीख दीस सोनवार आणि आम्ही सद्याकाळच्या 11व्या हप्त्यात आसा. तर आता आयच्या वांजलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 20:4 तावन 30:4 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसा लागी म्हणालो, कोणाकच दोग दुनियांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लोभ आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आणि तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका. खाणाप्रास जीव व्हरती आणि न्हेसनाप्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणी, ती वंपिनांत, लुविनांत वा तुप्यांनी पुंजायनांत, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत. आनी न्हेसना विशयेन तुमी कित्याक कन करची. शेतांतलीं ती काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं गोळानांत वा वळिनांत, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवान तांतल्या एक फुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नीन लासतात त्या शेतांतले तण सयती जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या थरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या बावाडत्याच्या न्हू, देखून कितें खावचें आनी कितें पिवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाका. हें सगळें सोदचें अनबावडत्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची कुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात. फाल्यांची कंत फाल्याक, आयची कंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भावन आनी भयणीनो, भलायके संबंधी तज्ञा प्रमाणे तांकां आमी इंग्लिशांत हेल्थ एक्सपर्ट्स म्हणटा. एंग्जायटी डिसऑर्डर वा आकांत, उद्वेग, हुस्को हे सकड आयच्या मनशाक ताची मोतीची पिडा होगडावंक एक कारण जालां म्हणून. एंग्जायटी डिसऑर्डर्स have become one of the most common mental health challenges. पळय, आमकां कशें कुडीक पिडा येता तशेंच आमकां मोतीकी पिडा येता. कित्याक आमी मनीस कूड आनी मोतीचे मनीस. सो आतांच्या मनशाच्या मोतीच्या पिडेक जायत्या कारणां पैकी एक सामान्य कारण म्हळ्यार आकांत, उद्वेग, एंग्जायटी. पण आमचे लागीं स्मार्टफोन आसा, स्मार्ट घरां आसात, स्मार्ट सिटी आसा, इन्स्टंट कम्युनिकेशन आसा. हांव हांगा आसा जाल्यार आतां USA आसता म्हज्या कोणा एका इश्टा लागीं म्हाका उलोव येत मात न्ही, ताका पळोव येत न्ही.
आमची तंत्रज्ञान इतली वाडल्या, एडवान्स्ड टेक्नॉलॉजी, इन्स्टंट कम्युनिकेशन जाल्यारय जायतो लोक, मिलियाकटल्यान लोक फाल्यांचो दीस कसो आसतलो, कितें जातलें म्हणच्या उद्वेगान राती न्हिदूंक पेता. भुरग्यांक तांच्या एग्जामा विशयी चिंता, तरणाट्यांक तांच्या कामा विशयंत, फुडारा विशयंत उद्वेग, वडिलांक तांच्या भुरग्यांचो फुडार कशें रावत म्हूण ताचे विशयी चिंता, प्रायस्तांक आपणाच्या भलायके विशयंत, बिझनेसान आसत्यांक कशें लाभ जायत गी, लॉस जायत गी हाचे विशयी चिंता. आनी इवन बावार्थांत आसलेल्या मनशांकी इगर्जमातेचे विशयंत, संवसाराच्या फुडारा विशयंत अशें चिंता. सो हे आमचें एक नॉर्मल सिच्युएशन जालां आनी असल्या परिस्थितीन आमी जियेते आसा. आनी असल्या संदर्भार, असल्या एका बॅकड्रॉपार जेजू आज आमकां सांगता की तुमी फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. डू नॉट बी एंग्शियस अबाउट टुमॉरो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. तर जेजू वास्तवीक कथे विशयंत आमी दोळे धांपून रावचे म्हणून अर्थ गी. माजर दुसऱ्यांनी आपणें दूध पिवचें पळयन वचून म्हणून कितें करता काय, दोळे धांपून दूध पियेता काय. माजरान दोळे धांपल्यार दुसऱ्यांक पळयनासतना रावोंक जाता गी, जायना. तशेंच ना कांय घडतें ना, सकट बरें आसा, सब चंगासी म्हूण सांगून हांवें जें कितें वास्तविकता आसा, जें कितें वायट आसा, जें कितें लुकसाण आसा तें पुरा इग्नोर करन दोळे धांपून हांवें जियेचें म्हणजे म्हणटा गी. तर फुडारा विशयी कांय प्लॅन करचें गरज ना गी. तर हांवें कांय काम करचें नाका गी, पुंजावचें नाका गी. तर हांवें केअरलेस जिणी जियेचें गी. खंडीत जावन न्हय, खंडीत जावन न्हय. जेजू कितें म्हणटा आयच्या वांजेला मुखांतर, जें कितें तुजें भें आसा तें बोरवोशान वा बावार्थान बदली. रिप्लेस फियर विथ द ट्रस्ट. तुजें काळीज जायत्या संगतींक तुवें दिल्लें आसाय. डिवायडेड लॉयल्टीज. आतां कितें कर, कितें गरजेचें आसा तें एका संगतीचेर केंद्रीकृत कर. रिप्लेस डिवायडेड लॉयल्टीज विथ होल हार्टेड डिसायपलशीप. आनी तुवें विशेवन आसतना वा मोतींत देदेस्पर जावन तुवें तें हें आरावच्या बदलाक तुजो भावार्थ, तुजे कॉन्फिडंट, तुज्या गरजांक पावच्या, तुजो मोग करच्या बापाचेर दवर. रिप्लेस रेस्टलेस स्ट्रायविंग विथ कॉन्फिडन्स इन द फादर्स प्रॉविडन्स. पळोवन आनी बडिनो, क्रिस्ती शांती आनी समाधानेक अडकळ हाडच्या 3 संगती विशयंत ह्या नियाळांत आमी समजूंक प्रयत्न करया. आतां जेजू कशें आयचो वांजेल सुरू करता पळया. कोणाकच 2 धन्यांची साकरी करूंक जायना. नो वन कॅन सर्व 2 मास्टर्स. तुमकां देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. यू कॅनॉट सर्व गॉड अँड मनी. आतां इंग्लिशांत मनी म्हणच्या शब्दाक मॅमन म्हणून यूज केला. MAMMON. म्हळ्यार खाली नोट, कॉइन हें न्हय, करन्सी न्हय. बदलाक जें कितें आमी आमच्यो सर्वस्व एका वस्तूचेर दवरता, संगतीचेर दवरता, तें जावं पावता दुडू वा मॅमन. जावं पुरो आमचे पयशे, जावं पुरो आमची ग्रेस्तकाय, जावं पुरो आमची वडविकाय, आमचें साधन, आमचें स्टेटस, आमचे हुद्दो. आनी म्हाज्यान सगळें करूंक जाता म्हूण आसचें एक इल्युशन ऑफ सेल्फ सफिशियन्सी. जेजू म्हणना की आमचे लागीं पयशे आसूं नजो म्हूण. आनी पवित्र पुस्तकांत खंयसरी सांगोंक ना पयशे, ग्रेस्त काय
पाड म्हणून. वय तुम्ही पैसे करी नजो, तुम्ही ग्रेस्त जाय नजो, तुम्ही दुबळेच जावन उरोजे, तुम्ही भिकारी जावन उरोजे म्हणून पवित्र पुस्तकांत खंय सांगलेलें ना. जेजूय सांगना. भाऊ न्ही भयणीनो, मनी इज ए गुड सर्वंट बट ए टेरिबल मास्टर. पयशे केदना आमच्या हाताखाल आसात तेदना पयशे बरे, पूण केदना आमी पयशांच्या हाताखाल आसता तेदना पयशे पाड जाता. हे पयशे मात्र न्ही, पयशांच्या जाग्यार तुमी अधिकार घाला, तुमी तुमची ग्रेस्तकाय घाला, तुमचे अंतस्त घाला, तुमचे पोजिशन घाला, तुमचे बिझनेस घाला, खंयचेय जाता. पयशे आमच्या हाताखाल आसाचे सोडून आमी पयशांच्या हाताखाल आसचे न्ही. मनी इज ए गुड सर्वंट बट ए टेरिबल मास्टर. भाऊ न्ही भयणीनो, आयच्या संवसारांत ग्रेस्तकाय वडपणू कशें मेस्तें आसा. तुका कितली सॅलरी मेळटा ताचेर होंदून, तुजे कडेन खंयच्या ब्रँडाचें कार आसा तें पळोवन, तुका सोशल मिडियार, इंस्टाग्रामार, युट्यूबार कितले फॉलोवर्स आसात ताचेर होंदून, तुजें इन्वेस्टमेंट कितलें आसा ताचेर होंदून, तूं खंयच्या संघाचो प्रेसिडेंट जालाय, सेक्रेटरी जालाय ताचेर होंदून. भाऊ न्ही भयणीनो, आज सक्सेस धर्माक एक सबस्टिट्यूट म्हणलें बरें जालां. धर्म गरजना बदलाक सक्सेस असल्यार पुरो म्हणून लोक चिंता. आनी असल्या संदर्भार जेजू एक मुळावें आनी गुंडायेचे सवाल विचारता. हू ओन्स युअर हार्ट? तुज्या काळजाचो धनी कोण? हू ओन्स युअर हार्ट? भाऊ न्ही भयणीनो, जर तुका तुजें काम गेल्ल्या वेळार तूं देदेस्पोर जाताय, पूण तुजो भावार्थ वा तुजें मागणें उणें जाल्ले दळा तूं देदेस्पोर जायनाय जाल्यार तुजें ट्रेजर खंयी दुसरे कडेन आसा. तुजें दिर्वें खंयी तुवें शिफ्ट केलाय. तुका एक कामाचें ऑफर सुकलें वा तुका येवचें बिझनेस मिस जालें तेन्ना तुका बेजार जाता. पूण आई तराचें मिसाक वचनातल्या वेळार तुका कांय जायना. तर तुजी प्रायोरिटीज, तुजें चिंतापो, तुजें दिर्वें खंयी तुवें मिसप्लेस केलाय म्हूण अर्थ. त्या देखून देवाचो पयलो उपादेश आसा, यू शॅल हॅव नो अदर गॉड्स बिफोर मी. म्हजे मुखार तुवें खंयच्याच दुसऱ्या देवाक दवरूंक साध्य ना. दुसऱ्या देवाक तकलीफा गावंक साध्य ना. उडास दवरे. ताचे उपरांत जेजू एंग्जायटी विशीं उलयता. एंग्जायटी म्हळ्यार तुमकां कोंकणीन सांगता आकांत, उद्वेग, उद्रेक आनी हुस्को. तो एंग्जायटी म्हणून इंग्लिशान सांगल्यार ताचो करेक्ट अर्थ कळटा. सो तुमकां आतां एंग्जायटी म्हळ्यार कोंकणीन कितें म्हण हांवें सांगलें. सो आनी मुखार हांव थंयसर एंग्जायटी म्हणचोच इंग्लिशाचो शब्द यूज करता, कोंकणींत करिना. आतां जेजू हांगासर थोडें निदर्शन दिता. कोणाचें निदर्शन? सुकण्यांचें, फुलांचें. आतां तो निदर्शन दिता न्ही ती कांय काम करिनात म्हणून. बदलाक जे कितें देवाचो एक उद्देश तांच्या जिविताक आसा, जर ती ह्या संवसारांत जल्मून आयल्यान जाल्यार, फुलोवन आयल्यान जाल्यार त्या सुकण्यांक एक उद्देश आसा, त्या लिल्ली फुलांक एक उद्देश आसा. सो तो उद्देश ती संपूर्ण करतात. ह्या एका दृश्टेन जेजू तांचें उदाहरण दिता. पण हे सुकणीं कितें करतात? सकाळीं वेग्गी उठतात न्ही. थोडे फावटी सुकणीं आमकां येवन उठयतात. सो सकाळीं सुकणीं वेग्गी उठतात आनी तांचें खाण जेवण सोदून वेतात. पळय गे, खंय कडेन वाचलो उडास म्हाका, देव सुकण्यांक पोसता वय, पूण देव खाण हाडन तांच्या गुडान घालिना. घालताय? घालना. देव तांकां पोसता वय, पूण
तांणी खाण मेळचे जाल्यार खंय वचोचे तेणे हेणें वचून सोदून हाडिये. देव हाडून तांच्या गुडान घालिना. सो ही कितें करता, सुकणीं सकाळीं वेग्गी उठतात आनी तांचें खाण सोदून हेणें तेणें धांवतात. पळया फुलां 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 कितें करतात. फुलां आमकां दिसनात कशीं फुलतात गे म्हूण. कोणी पळयल्लें आसा गी फुलांनी फुलचें, ती सदांच रातीचें फुलतात आनी सावकास फुलतात. सो देव कशें तांचें येवजन घालां त्या प्रमाणे ती सावकास फुलोवन सोबाई आनी आकर्शण दितात. भोव न्ही बडी न्हू. आमी कोणी काम करिना म्हूण न्ही, आमी सगळीं काम करता. पूण प्रॉब्लेम कितें गे म्हळ्यार जें कितें देवान आमचे लागीं वोवंक सांगूंक ना तसलें एक बर्डन वा तसलें एक वजन आमी वोवयते आसा. हें आमचें व्हडलें प्रॉब्लेम. हें आमचें व्हडलें प्रॉब्लेम. आमी कश्ट काडन काम करता. वय आमी कोणी आळसी न्ही, पूण त्या सांगाता जें कितें आमी वोवय नजो तें वजनी आमी वोवयते आसा. देवान आमकां वोवंक सांगूंक ना जाल्यार आमी आमचे इतल्याक वोवयते आसा. पळया आमी एकामेका लागीं उलोवचें रावयता. जें कितें घडूंक आसचें ना तसलो समस्या म्हाका येत म्हूण आमी चिंता. आनी तें घडीत घडच्या पयलींच आमी ताच्या एका चिंतनानच आमी कश्टता. कोण एकल्यान सांगलेलें आसा, वारी इज इंट्रस्ट पेड ऑन ए डेट यू मे नेवर ओ. वारी म्हळ्यार चिंता करची. तुवें काणगोंक नातल्या लोनाचेर वाट बांदची. तो समस्या येवंक ना येदोळी, पूण येत म्हूण तुवें चिंतून ताचे विशयींत चिंता करची. त्या देखून जेजू हांगासर म्हणटा पळया, तुमी चिंता करन कोणे मुनी आनीकी एक वर वा एक दीस हांव कुसड केल्लें आसाय आसाय ना. Which of you by worrying can add a single hour to your life? ना. आमी चिंतून वारी करन चिंता करन आमकां 1 घंट्याचें हांव कुसड करूंक जायना. भोव न्ही बडी न्हू. समस्या येवचो फाल्यां, पूण आजच हांव चिंतूंक प्रयत्न करता जाल्यार चिंतूंक हांव सुरू करता जाल्यार आयचो दीस वेस्ट जालो न्ही गी. आयच्या दिसाचो संतोश, आयच्या दिसाचें समाधान, आयच्या दिसाची तृप्ती हांवें वगडायली न्ही गी. गरजा गी गरज ना. भोव न्ही बडी न्हू. तर आमी कांय चिंता करिनजो म्हूण जेजू म्हणटा गी ना. आमी जबाबदारी सांडिजे म्हणून सांगता गे जेजू ना. बदलाक आमी बजेट बऱ्यान तयार करता. आमी सारकें स्टडी करता. आमी वैद्यकीय सल्ला घेता. आमी फुडाराक प्लॅन करता. इतलें सकड केल्ले उपरांत हाचें आउटकम, हाचें रिजल्ट आमी देवाक सोडटा. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा पळया, कास्ट युअर बर्डन अनटू द लॉर्ड एंड ही वील सस्टेन यू. जें कितें तुजें वजन आसा, जें कितें तुका जडय आसा, हें सकड देवाचेर सोडू, तो तुका केअर काणयतलो. कास्ट युअर बर्डन अनटू जीसस, कास्ट युअर बर्डन अनटू जीसस. हें करतार तुमकां कळीत आसतलें तुजें वजन कितें आसा, तुजें वारी कितें आसा, तुजी जडाय कितें आसा, तुजो कुरीस कितें आसा, तें सोम्याक बेटय. तुवें वोवयचें म्हूण ना, तो वोवयता. तो वयता. पळोवन बडी न्हू. अकरेक जेजू म्हणटा, पयलें सोदा तुमी सर्गींचें राज. सोदा पयलें देवाचें राज आनी ताची कुशी, आनी ह्यो सोर वस्तू तो तुमकां दितलो. भोव न्ही बडी न्हू. जेजू आमकां केदींकच सुखाचें जिणी प्रॉमीस करिना.
पूण तो आमकां प्रॉविडन्स प्रॉमिस करता. म्हळ्यार देव आमच्या गरजांक पावता म्हणचे तो आमकां शिकयता. जेजू सांगना की तुमच्या जिवितांत कसलेच कश्ट आसचे नात, कुरीस आसचे नात, चॅलेंजेस आसचे ना म्हूण. ना, तो सांगना. बदलाक तो सांगता की तुवें विचारच्या पयलें तुज्यो गरजो देवाक कळीत आसात. संत जॉन बॉस्को घेया तुमी, तरणाट्याचो संत म्हणून ताका नांव आसा. ताणें कितें केलें, हेणें तेणें आशिल्ल्या हजारांनी भुरग्यांक वट्ट केलें. प्रत्येक जावन पयशांच्या कश्टांक लागून बेकार भोंवच्या भुरग्यांक. केन्ना पयशे उणे जाले, केन्ना खाण उणें जालें ह्या भुरग्यांक पसूंक ताणें चिंतनातले रितीन कोण ना कोण कुंभो काडून मायाक जालो. खावंक खाण मेळ्ळें, दानी मुखार आयले आनी जें कितें रीण आसलें सकट फारीक जालें. भोव न्हय बडी न्हू. जॉन बॉस्को कांय काम करनासतना वगेच बसलो आनी बसले कडेन ताका हें सकट साध्य जालें की ना. ताणें प्लॅन केलें, पूण तो देवाचेर संपूर्ण रितीन होंदोन जियेलो. आविलाची सांत तेरेज एक पटी अशें म्हणटा, म्हज्यान कांय इल्लें करूंक जाता. म्हज्यान म्हळ्यार सांत तेरेजान, आविलाची सांत तेरेज कर्मेलीत सांतीन स्पेन गांवची आनी पवित्र सभेची दोतोर ती. हांवें कांय इल्लें करूंक जाता. तेरेजा कॅन डू लिटल. हांवें न्ही पयशान जायतें करूंक जाता. न्ही पयशे आसल्यार कितेंय करूंक जाता म्हणून आमी सांगता. सो पयशांनी तेरेजा जायत्यो संगती करूंक शकता. तेरेजा पयशांनी देव आसल्यार सक्कड करूंक शकता. पळया. आनी हो जॉन बॉस्को तवळ तवळ ताच्या भुरग्यांक सांगतालो की गॉड प्रोवायड्स, देव दिता, देव दिता. हे एक कॉन्फिडन्स ताका बेश्टे मोती तावन आयिल्लें न्ही, बदलाक ताच्या एक्सपिरियन्सांतावन आयिल्लें. पट्ट्या दिसांनी आमी पळयलां प्रवादी एलिया आसलो, देवाचो प्रवादी, कशें ताका देवान ताचे गरजो तिरसिल्यो गी म्हूण. न्ही वय भोव न्हय बडी न्हू. हांवें म्हळें आमकां जायते कनेक्टिविटी आसा. फेसबुकार, वॉट्सॅपार, इंस्टाग्रामार, संवसाराच्या कोणशा कोणशाच्या मनशांक कनेक्शन आसा. जायतो लोक तांचो दीस न्हय मागणें पळोवन, मागणें करून वा क्रुसिफिक्साक पळोवन सुरू करता, बदलाक फोनार कोणाची मॅसेज आसा म्हूण पळोवन सुरू करता. आज सकाळीं उठले पडटा, तुमी मागणें केल्लें गी क्रुसिफिक्स पळयल्लो गी वा मोबायल पळयल्लें, तुमकांच तुमी विचारून पळया. ब्रेकफास्ट करच्या पयलींच पाड खबरो वाचून जाल्यात, पाड खबरो पळोवंक जाल्यात, टीव्हीर जावं दी, न्यूज पेपरार जावं दी वा मोबायलार जावं दी. राजकीय आर्ग्युमेंट्स, आर्थीक समस्ये विशयींत भें आनी तांणी तशें केलें, हांणी अशें केलें म्हणून नवार्दीक मनशांची स्कॅन्डलां आनी लेख नातले तितले कंपॅरिजन, ताचे कडेन तें आसा, हाचे कडेन हें आसा, म्हजे कडेन तें ना म्हणून. सो अशें जातना कितें जाता, आमी फ्रेश मुडांत उठुल्ल्या, पूण आतां कितें जाता, आमी रेस्टलेस जाता. आमी रेस्टलेस जाता न्ही हय. देवान आमकां सांडलां कोणना, देव आमच्या गरजेक पावना कोणना अशें आमी भियेता. तेंच मोगाळ भोव न्हय बडी न्हू. ह्या सकट संगतीचेर कोणसूनची ती वेळ आमी मागण्यांत, बायबल वाचच्यांत करसिलीं जाल्यार जें कितें जेजून दिल्ली शांती आसा ती आमी जोडूंक शकतले. आज सोनवार, मोरयेक समर्पिल्लो दीस, आनी जें कितें आयच्या वांजेलांत जेजून दिल्ली शिकवण आसा ती परफेक्ट रितीन जियेली जाल्यार मोरी. तिका बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार सगळ्या भशेन तिकाय एंग्जायटीन बरोवंक, टेन्शन जावंक तिका कारण आसलें. जुजे कितें म्हणटलो, समाज कितें चिंतले,
या देवाच्या पुताक हांव कशें व्हड करतली. ह्या सकट बियाच्या बदलाक ती कितें करता, देवाच्या पांया तळा आपणाकच समर्पित आनी कृपेक समर्पण कर. ती म्हणटा तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तिणें पयलें सोदलें सर्गीचें राज. बेतलेमान ती देवाचेर पातयेली. इजिप्ताक पलायन करतना देवाचेर ती पातयेली. नजरेतांत पाटी येवन एक सादें जिवीत जियेत आसतना ती पातयेली. आनी कालवारी दोंगरार कुर्साच्या मुळांत रावन आसतनाय ती देवाचेर पातयेली. भावार्थ म्हळ्यार कांय कश्ट संकश्ट अनसर्टनिटी आसना अर्थ न्ही. बदलाक त्या अनसर्टनिटी वेळारय कश्टापंतवनाच्या वेळारय देवाचेर विश्वासूंक आमी करचें डिसिजन्स भावार्थ. तर मुगाळ भोवन आनी भयणो, पयलें विनसी आमी देवाक. दुसऱ्यान एंग्जायटीक न्ही, बदलाक बुरवशाक भावार्थाक आमी विनसया. तिसऱ्यान देवाचे राज आमी विनसया. हाका जायसची कृपा आतां किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. हांवें विंचून काडलेल्या सोवे हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपोत दिला. तुजी संतत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बाळता तसलें शिंहासन तुका दितलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. सदां काळ म्हजें बोळेपण हांव दाखयतलो. म्हज्या सल्ल्यान तुका विश्वासी रावतलो. ताची संतत सदां काल हांव सांबाळतलो. ताचें शिंहासन मळब आसासर उरतलें. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. ताची संतत जर म्हज्या धर्मशास्त्राची बेपारवा करन म्हजे कायदे मस्तीत, म्हजी विधी नियमां सांडून म्हजे उपादेस मोडटीत, हांव तांच्या गुन्यांवाक तोणको घेवन शिक्षा लायतलो. तांच्या पातकाक लागून तांकां जेरबान मारतलो. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. तरी पूण म्हजी विश्वासी मोग ताचे वयलो हांव पाटी काडचो ना. म्हज्या उतरांक केदेंच चुकचो ना. म्हजी दयाळाय ताका सदांच दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस.
आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर राजेश डिसोजा कर्मेलीत, शाल्विन तियोन क्रास्ता त्रासी कुंदापूर टाउन, सिमोना डिसोजा लंडन टाउन, जुलियाना डिसोजा बेंगलोर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. त्या सांगाता आज जे कोण देवादीन जाल्लीं आसात प्रत्येक जावन लुसी डिसोजा पांगळा उडपी टाउन, उबाल्ड लोबो कुप्पे पदाव टाउन, केत अंतावो अहमदाबाद टाउन हांकां सर्वीस फॉर देव ससनीक विशय फावो करी म्हणून आमची मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया.